हॅलो म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, आयज हांव थोडीशीं उतरां तुमकां सांगता, कित्याक जें गोंयांत घडटा तें एकदम दूख जाता पळोवन. कित्याक आमचे जे मिनिस्टर आसा ते एक पार्टीन तान दुसरे पार्टीन उडी मारीत आसा. गोंयचें कोणाक पडोंक ना आनी ताणें सगळें गोंयांत चोरून घातलां. ते पासत ह्या वेळार आमी चिंतूंक जाय, कोण तरी नवो सरकार आमकां जाय म्हणून. ते पासत काँग्रेसाक, BJPक आनी जे दुसरे पार्टी आसा तांकां भायर उडोवन एक नई पार्टीक आमी चान्स दिवंक जाय. आनी ती नई पार्टी जावन आसा आप, जे करप्शना आड झगडोंक सोदता, जे सगळें बरें बरें आमकां दिवंक सोदता, जें ताणें दिल्लीक केलां तेंच ते आमच्या गोंयांत करूंक सोदता, जाल्यार ताका आमचो आदार दिवया. देव बरें करूं. आयज पॉलिटिकान पळयत तो दूख जाता म्हाका व्हडलें. गोंयच्या आमदारांनी घराक भांगाराचे नोडे घातले. गरीब आनी गरीब जाता कोणाक पडोंक ना रे तांचे. भायल्यान गोंयां नोकऱ्यो वयल्यान गोंयां चोरून घातले. नोदोर मारल्यार आमच्या इंडियन दिल्लीक वचप घडलें. आनी हजारान करप्शन आड आंदोलन रे काडलें. तातूंत पोरजोडोन भायर सरलो केजरीवालाचेर बेसांव पडलें. करप्शन आड झगडटा म्हणून बरें काम ताणें सोडलें. नोदोर मारल्यार आमच्या इंडियन दिल्लीक वचप घडलें. आनी हजारान करप्शन आड आंदोलन रे काडलें. तातूंत पोरजोडलो केजरीवालाचेर बेसांव पडलें. करप्शना आड झगडटा म्हणून बरें काम ताणें सोडलें. दिल्लीच्या लोकांनी विस्वास दवरून आपल्या मताक दिलें. तो जिखोन येतूच दिल्लीक पळयात सगळें बदलूंक पावलें. फ्री उदक, फ्री शिंकप, फ्री म्हाला क्लिनीक घडलें. बिजलीचें बील वद्दें येता दिल्लीकार दोसलें. आयज नोदोर मारल्यार आमच्या गोंयान कितें जायत रे घडटा. गरिबांचें कोणाक पडोंक ना ते आपलींच बोडसां बोत्ता. केजरीवाल गोंयां आयलो करप्शना आड झगडोंक सोदता. बऱ्या भुरग्यांक ताणें विंचून काडल्यात आमचो आदार मागता. आयज नोदोर मारल्यार आमच्या गोंयान कितें जायत रे घडटा. गरिबांचें कोणाक पडोंक ना ते आपलींच बोडसां बोत्ता. केजरीवाल गोंयां आयलो करप्शना आड झगडोंक सोदता. बऱ्या भुरग्यांक ताणें विंचून काडल्यात आमचो आदार मागता. गोंयच्या भुरग्या मोदें ताणें एल्विसाक विंचून काडला. तो बरे जोडटेर आसलो गोंयच्या पासत सोडून आयला. करप्शना आड झगडो केजरीवाला सांगात ताणें दिला. गोंया सांबाळूंक आयला म्हणून भिरांत पडल्या नाला. गोंयच्या आमच्या भावांक एक खालती सांगणें मोजें. कितले पावटे चोरां काडून विबाडटा मोत तुमचें. हे पावटी आम आदमी काडून गोंया आमी सांबाळचें. गोंया चोड मेड जालां झाडू मारून नितळ करचें. गोंयच्या आमच्या भावांक एक खालती सांगणें मोजें. कितले पावटे चोरां काडून विबाडटा मोत तुमचें. हे पावटी आम आदमी काडून गोंया आमी सांबाळचें. गोंया चोड मेड जालां झाडू मारून नितळ करचें. ता ला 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 ला.